नमस्कार. तुमच्या मुखार आसा आमी पाटो नव्या पाटो पुलाचेर जेचे दुरुस्ती काम 4 दीस सध्या वाहतूक बंद दवरून हें काम सुरू केल्लें आसा. हे पडलेले सायडीक डबे कॅमिकलाचे, हें कॅमिकल घालून तेच्या बरोबर रेंव सिमीट आनी अन्य सामग्री घालून हें सध्या पाटो पुलाचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. हो तुमच्या मुखार दिसता तो हो जॉयंट, ज्या जॉयंटाचेर खुबशे वाहतुकीक अडचण येताली, खड्डे पडलेले, खोणकुलां पडलेली, तेन्ना तुमी पळोवपाक शकता. हो अटल सेतूच्या लागींच जो नवो पाटो पूल आसा त्या नव्या पाटो पुलाचें हें काम केल्लेलें आसा आनी वाहतूक हेचेर सुरू जाल्लेली आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकता हो बरे रितीन फ्लॅट आनी सुळसूत अशें काम केल्लेलें आसा. तशेंच दुसऱ्या वटेन जर आमी पळयत जाल्यार दुसऱ्या सायडीचो पीस जे खरोडून काडलेलें आसा, जे ओल्ड पीस काडलेले आसा जॉयंटाचे, पूण तेजें काम त्या रितीन केल्लें ना. कॅमिकल घालून जे सिलींग करपाचें तें सिलींग केल्लें ना. आदल्योच प्लेटी परत बसयलेल्यो आसा आनी त्यो आवाज अश्यो करता की तेजें वेल्डिंग सुटलेलें आसा. तेन्ना हें काम तेंच्यांनी कित्याक अर्दवट दवरलें हें फक्त PWDचे मनीसूच सांगूंक शकता. कारण हें अशें दवरलेलें अर्दवटें काम आनी परत 4 दिसांक बंद करतले काय आनी परत लोकांची धानल करतले काय. देव बरें करूं.